Mogachano Devikulore Tirmandir Mulki Terfene Houndumkas Hardik Swagat Makta Devikulore Tirmandir Mulki Yas Octoberacha Ekatarikere Aplin Daversa Sampaita Yasunder Bare Devakami Dinvastau Tashensu Tumka Tumches Hakarakani Boreamanaku Abari Ami Zauna Sound आमी आज सावनु मुखल्या सात सुनवारांनी विशेष रेतिर्यो सकाळी 9 ते 3 पर्यंत आसा केल्यात आणि या संदर्भार आम्ही विविध संघ समस्या बसतो विशेष तरान मागतेल्या तुम्ही आमचे सुवे मिळवणू आणि आमचे सुवे मागोंक तुमका आम्ही उलो दिता आयच्या पहिल्या सुनवारा आम्ही प्रत्येक तरान विनोवणेकरा आणि प्रसंगदारां खातीर विशेष तरान मागतेल्या देवी कुलो रेतीर मंदिरांत तांचो वावर प्रमुख जावन आसा आमी तांचो काळजांत जावन उपकार बावडतना देव तांचेर भरपूर आशिर्वादां घालूं म्हणून आमी मागतांव बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या स्मया येशू ख्रिस्तची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचं एक वाट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मगाळ भावनो दैवी गुलोरे तीर मंदिर या वर्षा 10 वर्षां संपयता 10 इयर्स of this institution ya mandira chinda avad sang sarame sambaita october cha 3-4 tarikher pratyek magne pratyek convention pratyek rati che jagran che magne ashe saityo sangte ame manu nadlat ani tyo ame suru karta aaz 7 sunwar ashe 3 magne mantasna 10 magne che ek sammelan 10 prayer retreats magne ਗਨਾਂ ਤੋਂ ਵਾਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਹੂੰ ਕੋ ਆ ਜ਼ਮੀਤ ਲੈ ਜ਼ਨਾ ਜ਼ਾਰ ਸਲਿਆਉ ਮੁਕਲੇ ਹਫਤੇ ਨੇ ਅਨੀ ਕੀ ਸਹਿਤ ਜ਼ਨਾ ਅੰਗ ਸਰੇ ਤੇਲੀ ਇਹ ਆਮ ਛੇ ਮਗਣੇ ਉਹ ਆਮ ਸੋ ਭਵਰਤ ਅਨੀ ਆਸ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਸੁਨਵਰਾ ਅਮੇ ਵੀ ਨੋ ਨੇ ਗਰਾਂ ਬਸੋਤ ਮਕਤਾਉ ਤਸ਼ੇਂਸ ਪ੍ਰਸੰਗ ਨਰਾਂ ਬਸੋਤ ਇੰਟਰਸੈਸਰਸ ਐਂਡ ਪ੍ਰੀਚਰਸ ਅੰਗ ਸਰ ਸਹਿਤ ਜ਼ਨਾ ਸਾਤ ਆਮ ਕਰ ਪੜੇ ਦਾ ਅੰਗ ਸਰ ਵੀ ਨੋ ਨੇ ਕਰੂੰ ਕੋ ਜ਼ਾਂਬਰੋ ਪਟਲਿਆ 10 ਵਰਸਾਂ ਦਾ ਅੰਗ ਸਰ ਵੀ ਨੋ ਨੇ ਕਰਨਾ ਸਾਤ ਜ਼ਾਂਬਰੋ ਤੋੜੀ 1 ਵਰਸਾ ਥਾਉਂ ਜ਼ਾਂਬਰੋ ਤੋੜੀ 5 ਵਰਸਾਂ ਥਾਉਂ ਤਨ ਸੋ ਵੇਲ ਹਫਤੇ ਹਫਤੇ ਗੰਗਸਰ ਤਿੰਗ ਕਰ ਸਿਦਾਦ ਹਫਤੇ ਜ਼ਾਂਬਰੋ 1 ਪੌੜੀ 2 ਪੌੜੀ ਥੋੜੀ ਮਹੀਨਿਆਂ ਕੇ 1 ਵਾ 2 ਪੌੜੀ ਹੋਣ ਗੰਗਸਰ ਮਕਚੀ ਆਸਾਦ ਹਵੇਂ ਚੰਚੇ ਕੇ ਦਾੜਾਏ ਹੀ ਮਕ ਤੇਲੇ ਆਸਲਿਆਨ ਪ੍ਰੇਅਰ ਵਾਰੀਅਰਸ ਤੀ ਜ਼ੁਸਾਰੀ ਆਲੇ ਬਰੀ ਦੇਖੋ ਨਾ ਮੈਂ ਆਸਾਂ ਦੇਖੋ ਇਹ ਮੰਦਿਰ ਆਸਾ ਦੇਖੋ ਹੰਗਸਰ ਰੇਤਿਰਿਓ ਸਲਦਾ ਦੇਖੋ ਹੰਗਸਰ ਬੋਰੇ ਪੌਨ ਸਦਾ ਤੰਸ਼ਾ ਬੋਰੇ ਅਮੋਨਾਕ ਲਗੋਨ
देवान तंका दिल्ल्या या मी समाग लगोन देखून ती आमचे खातीर कळनासतना मागोन आसात तर आमी तांचे खातीर मागोंक फावो देखून हे सात सोनवार आमी आसा करतना पयिल्ले आमी चिंतले हे हो दीस आमी तांकां भेटय जाय म्हणून देखून आज तो भेटयला देखून आज सेवाक आमी अर्घां दित आसतना ह्या मागण्याच्या मनशां बसत हांगासर प्रसांग दितल्या हर एकल्या बसत देवाक आमी अर्घां दिवया तांचे बसत विशेश सरान मागया तांचोय आमी काळजान ताणा आज उपकार भोवडूंक फावो आमी अशें भोवडूंक ना सांगरो ना संगतावन ह्या वेदी धावन आमी भोवडना सांग आमची काळजां आभारी जाल्या तांचे ते देखून एक घडी आज आमचो विशय जावन आसा भावार्था विशय नियाळ आमी करूंक वेता गुंडायाच्या भावार्थाक तो गुंडाय असो भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हणल्या विशय देवाच्या उतरां आमकां आमी नियाळ करूंक वेता आमचे दोळे आमी दाबया एक घडी आमी उपकारी मनाची सव्या देवा थंय आमी उपकारी मनाची सव्या एकामेका थंय प्रत्येक तरांनी ह्या मागण्याच्या मनशां थंय प्रसंग दरां थंय तांचे मुखार आमकां सैत्यें बरेंपण मेळ्ळां देवान दिलां केलां प्रत्येक तरांनी ह्या मंदिरांत तेणें केलां देखून आतां देवाक ह्या मागण्याच्या मनशां बसत प्रसंग दरां बसत आमी अर्घां दिवंक फावो तर आज हें दिनवासचें बलिदान बडयत आसना हें आमचें मागणें जावं मागे आमी आमा समेसम बसत आमी गुंडायाच्या भावार्थाक भावार्थान जियोंक देव आमकां आशिर्वादीत करूं ह्या बलिदानान फावो ते बरी आमी वांटो घेवच्या ही घडी आमच्या पातकां समे उडास कडया ल्हान व्हड पातकां उतरांनी चिन्नांनी घरणेन आमी केल्यान सांबरो ती वळखोवन समे लागचें बुक्सने आमी मागया संगदा आमी म्हणया हांव पातकी सर्व ददा देवा प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो Oh.
प्रार्थुया एक गुरुवार मौन पनी हम चकुर्जो इस समय आकर में बैठो भैया जी कितने हमें आज अड़ला सब दिले समय चाहता हम गले हाँ देवांशा मोगाड़ बापा तुझो मोक करते ले आंग दिस सनत ले ली वोर तीन देनी तुवे तैयार के ले आए सर्वस्तु नियनी सर्वस्तु प्रास अधिकामी तुझो मोक कर चाक आमची काळजां तुझा मोगान पेटई आनी हे परी आमचे आशेवरती तुवे बसायले ली देनी आमकां फावो जाव आनी आज प्रत्येक तरान या मंदिरान समजल्ले आमा समय स्थान आणि प्रत्येक तरान विनवणे घरांक आणि प्रसंग दरांक तू आशीर्वादीत कर हे आम्ही मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तावरवी तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्रत्मच्या एक पोनांत जियेता आणि राजवड सलयता ससनच्या ससनामेन दमदूतांच्या कृत्यपुस्तकांतले वाचप आवसर 12 वळ 57:19 हेरोदीन पेद्रो कोण लोकां हुजीर हाडचो आसलो त्या दिसा आदले राती पेद्रो दोग पारंगऱ्या मदें न्हिदून आसलो दोन संकलींनी ताका बांदून घाल्लो आनी बंदेच्या दरवटे सरशी पारय राखण करनासलें अशें आसता एकाच सणे ताज्या बगलेक सोरेस्परसो एक दूत उबे रावलो आनी तो आसतलो त्या कुडांत उजवाड पंकलो त्या देवदूतान पेद्रूच्या कुसळाक तापडले आनी ताका जागोवन म्हणलें वोट वेगी वोट तितल्या ताच्या हाताचो सांकळ्यो सुटोवन पडल्यो तो त्या दूतान म्हणलें तुजो कमर बांद आनी तुजे वाणो घाल पेद्रून तशेंच केलें उपरांत त्या दूतान परत्यान म्हणलें तुजो शेलो भांगर आनी म्हज्या पाट्ट्यान ये आनी पेद्रू ताच्या पाट्ट्यान गेलो तरी देवदूतान आपणाक केलें तें एक खरी गजाल म्हूण तो नेणो आसलो आपूण एक दर्शन देखता म्हूण ताणें लेखलें अशें ते पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी शहराक पावयतले वाटेक तेंकून आसलेल्या लोंकडाच्या दरवट्यासरशी पावलें तो दरवटो आपापिंस तांकां उक्तो जालो ते भायर गेले आनी एक गल्लेंतल्यान ते उतरलेस तो दूत पेद्रोक सोण गेलो तितल्या भितर पेद्रो सैराणार आयलो ताणें म्हळें आतां हांव खंडीत जाणा देवान आपल्या दूताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदे लोकान म्हाका करी जाय म्हूण येवजिल्ल्या तो सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो आपूण खंय आसा म्हूण ताका समजत आस तो मरयेगेर म्हणजे मार्क म्हूण सडीत नांव आसलेल्या जुवांचे आवयगेर गेलो तिचे गारा जायते जण सांगता मेळोवन मागणें करीत आसले पेद्रून वचून दरवटो तापडलो तेन्ना रोदा नांवाची एक घर सकन दार काडूंक म्हूण आयली तिणें पेद्रूचो ताळो पारकिलो आनी ती इतली संतोशान भरली की दार उक्तें करिनासतनाच ती भितर धांवन गेली आनी पेद्रू भायर दारवटेसरशी उबो आसा तें म्हणून सांगी लागली तुका पिशें लागला म्हणून म्हणलें ताणें तिका पूण आपूण कितें सांगता तें नीज म्हूण ती भासोवंक लागली तो दूत तो तसो दूत जाय जाय म्हूण तें म्हणटालें तो व्हड म्हणसर पेद्रू दार तापडीत रावलो शेकी ताणी येवन दार उक्तें केलें ताका पळोवन ते तटक जालें तो व्हड ताणें तांकां वगे रावंक आपल्या हातान गुर्त केलो आनी सोम्यान आपणाक बंदलें तो कसो भायर हाडलो म्हूण तो तांकां विवर दिवंक लागलो ही संगत जाकोबाक आनी हेर भावांक कळीत करा म्हणून तो तेंचो भायर सरलो आनी खंयी दुसऱ्या कडेन गेलो दीस उजवाडतास पेद्रू नाचलेलो पळोवन शिपाया मदें बारी गडबड जाली ताका सोदून हाडूंक हेरोदीन कुमक दिली पूण तो तांकां मेळ्ळो ना
त्या पासत पारागाराची ताणें तनकी केली आनी तांकां मरणाची शिक्षा फरमायली. हाचे उपरांत हेरोद जुदेंतलो भायर सरलो आनी शेजाऱ्याक वचून थोडो वेळ काळ थंय रावलो. देवाचे उतार हें देवाचे उडोवपा जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पड तुज्या परजळीक मुखामळाची दीस आमचेर फांक ये वरवीं अख्या संवसारार तुजी खुशी कळी जा सराष्ट्रा तुजी सड आनी वसन वयतल्यानो हांव तुमकां विशीव दितलो मुचें सू तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी काल त्या काळ सासो सर्वे स्वरा जय जय सर्वे स्वरा जय जय सर्वे स्वरा जय जय सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सामते ओपरमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या उपरांत जेजू कफर नावांत भितर सरतस एक शतपती ताचे सरसी आयलो आनी विनंती कर म्हणालो साहेबा म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडोवन तो कठीण वळवळटा जेजू ताका म्हणालो हांव येवन ताका बरो करता शतपतीन तवळ जाप दिवन म्हळें सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरोवंक हांव योग्य न्हय तूं फकत एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो हांव जाल्यारय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाली सैनीक आसात एकल्याक हांव वोस म्हणटा तो वेता आनी अनेकल्याक ये म्हणटा तो येता आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हूण फरमायता तो करता इतलें आयकून जेजू अजाप जालो आनी ताचो पाटलाव कर नेतेल्यांक तो म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगतां येदो व्हड बावार्थ इज्रायलां सयत कोणाय थंय म्हाका मेळ्ळो ना हांव तुमकां सांगतां उदेंती आनी अस्तमते जावन जायतो जण येतले आनी अब्राहम इजाका आनी जाकोबा सांगता सर्गींच्या राजान जेवणाक बसतले पूण जल्मान राजाचे हक्कदार जायजा जाल्ल्यांक भायर खाळोकांत लोटून घालतले थंय जातले रडणे आनी दांत किरलोणी उपरांत जेजू शतपतीक सांगूंक लागलो तूं आतां घरा वस आनी तुवें सत मानलेले प्रमाणे तुका जावं आनी तेच घडये ताचो साकर बरो जालो देवाचे उतर हे वकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त दैम गाळे भावना आनी भयणीनो आयस हो पयलो सनवार आमी म्हळें सात सनवारां पैकी पयलो सनवार आमी मिटयला विनोवणे घरांक आनी प्रसंग घरांक आनी आमचो विशय जावन आसा गुंडायाच्या बावार्थाक कोंकणींत गुंडायाच्या बावार्थाक म्हूण आमी बरयलां पूण इंग्लिशांत फेत टू फेत भावार्थ तावन भावार्थाक हें कितें भावार्थ तावन भावार्थाक म्हणले विशीं आमी आज नियाळ करूंक वता खंडीत जावन फेत टू फेत
भावार्थ हांव न्हू भावार्थाक कितें गे म्हणून एक कांतार म्हज्या उडासाक हांव नियाळ करतासना फाटल्या दोन तीन दीस जातावन म्हजे मतीक आयिल्लें जे आमी रतिरे दळां म्हणटा अपुरबायचें कांतार तांतलीं दोन स्टांजां मात्र हांव तुमचे मुखार गायतां ह्या वखदां तुमी गायलां सांग ब्रो पूण आतां तुमकां कळीत आसा जाल्यार संगता गावयेत अपुरबायचें कांतार तें अशें आसा जेसू हांव तुज्या मोगा काशेता सगळ्या काळजान मोख तुजो करता संवसारांत म्हाका कांयच नाका तुमस एकलो सोमिया दिर्वे म्हाका जेसू हांव तुज्या मोगा काशेता जेजूच्या मोगा काशे संवसारांत कांय नाका म्हणजे जेजू तूं म्हाका पुरो तुमस म्हजें दिर्वे दुसरें आनी एक स्टांजा म्हणटा जेजू हांव तुज्या मोगा काशेता जेजू हांव तुजे थंयची येता जेजू हांव तुजे थंयची येता तुजेच पासून रसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुका जेजू हांव तुजे थंयची येता हांव तुजे थंयची येता तुजे बसत म्हाका रसलाय आनी मेळच्याक एक दीस सगार हें कांतार तुमच्या मतीन आसूं हें म्हज्या मतीक आयिल्लें आनी ह्या वेळार आमच्या मतींत तें आसूं पूण आमचो विशय भावार्थ हांव न्हू भावार्थाक वा गुंडायेच्या भावार्थाक म्हणलो विशय आज देखून भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हूण विचारल्यार तुमी कितें म्हणटात पक्क जाप येता गंडीत विनोदेकरांक ती जाप गोत्ता आनी प्रसंगरांक ही जाप तांच्या तोंडार तांच्या ओंठांनी आसता खंय ही जाप भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हूण विचारल्यार सट्ट करणी जाप दिता ते खंयची जाप भावार्थ म्हळ्यार कितें तुमी सांगा पातयेनी पातयेनी देवाच्या उतरान सांगचें जाल्यार तुमी म्हणटात कितें म्हणटात गोतुना कोणायकी गोतुना आमचो भावार्थ शेळे लागी ना भावार्थ म्हळ्यार कितें देवाच्या उतरान तें आसा तुमी वाचलां तुमकां कळीत आसा भावार्थ म्हळ्यार हेब्रेवा आमरेला पदरां वसूर इकरा पयली ओळ आमकां सांगता भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसा त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसना त्या संगती विशांत आमकां आसा ते खात्रे भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसा त्या संगतीचो थारो आमकां दिसनांत त्या संगती विशयांत आमकां आसा खात्री पळयात आमी बरवसून आसा कितें बरवसून आसा आमी क्रिस्तांव तुमी जाणा आसात कितें बरवसून आसा आमी एक आमी बरवसता एक दीस आमी सर्गाक पावता समया सवें सदां आमी जियेतल्या ससनाच्या ससनाक तें ससान जिवीत आमी पळोवना कोणी थंयना येवन आमकां हांगा येवन सांगोवना सरगार अशें सरगार तशें अशें जाता कांय सांगोवना बट वी बिलीव आमचें जिवीत ह्या संवसाराक सिमीत न्हय आमी एक दीस हो संवसार सांडून वेता पूण आमी ससनाच्या ससनाक जियेतल्या पूण आमी बरवसून आसा त्या संगतीचो थारो आनी कितें आमी बरवसता त्या संगतीचो थारो आमकां दिसनांत त्या संगती विशयांत आसा खात्री हें गरजेचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बरें भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हण आमी मस्त संगती संगीत पूण आतां दुसरें सवाल आमकां भावार्थ आसा गी तुका आनी म्हाका भावार्थ आसा गी म्हणलें सवाल डू यू एन्ड डू वी हॅव फेथ तुका आनी म्हाका भावार्थ आसा गी कितलीं जाणां म्हणटात म्हाका भावार्थ आसा हात वयर करा एक हात आसल्यार 50% दोन आहात आसल्यार 100% आतां पळयचे कितले जाणांक भावार्थ आसा ना आसा गी सकडांक आसा थोड्यांक इल्लो सुणो इतले सात देवाक आमी अर्घ्यां दिवया दाळयो भेटोवन भावार्थ आसा मंगळ भावा आनी भयणी जर तर आमकां भावार्थ ना तुरलो तर आमी आज हांगासर येवंक साध्य ना आमी देवाक लागीं सरता आमी मागणें करता रेतिरेक वेता हाका एक करान आमकां भावार्थ आसा देखून देवाक लागीं सरतल्यान हें गंडीत जाणा जाय जंय भावार्थ आसल्यार मात्र आमी येवयेत भावार्थ ना तरले नो दोज हू डू नॉट हॅव फेथ दे कॅनॉट कम टू द लॉर्ड देवाचे दर्शन येवंक साध्य ना देखून देवाचे उतर कितें म्हणटा हेब्रू आमरेला पदरान हांव स्वरिक्रा सवी ओळ आमकां सांगता हिब्रूज 11:6 तुका आनी म्हाका तुमकां आनी म्हाका भावार्थ आसा देखून आमी हांगा सर आसा
बावर्त ना तुरलो चल्यार आमी ह्या मंदिराक येवंक सात दीस ना जातें ना, मागण्याक जावं रतिरेक जावं कालें करूंक साध्य ना. देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा आमकां, म्हणटा अपुर्बायच्या उतरां ती हेब्रूज 11:6 11:6 सोविवळ. तरी पूण बावर्तविणे कोणाच्यानी देवाक मानवंक जाय, बावर्तविणे कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना, बावर्तविणे देवाक कोणी लागीं सरोंक जायना. कित्याक कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हूण पातयेसय. पळय कितें आयकलां तुमी, देवाक लागीं सरतल्यांनी देव आसा आनी आपणा लागीं मागतल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हणून पातयेवन करूंक आसा. हो बावर्त तो तुमकां आसा म्हळें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आतां दोन संगती आमी समजल्या, बावर्त म्हळ्यार कितें, बावर्त आसा की ना आंगी म्हणले विशीं ती आमकां कळीत आसा. आमी सांगले सकळांक आमकां बावर्ता, देखून आमी हांगासर आसा. देखून बावर्ता विने कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना. यू कॅनॉट प्लीज गॉड विदाउट फेथ. आमी हांगचे इंग्लिशांत यू कॅनॉट अप्रोच गॉड विदाउट फेथ. देवाक लागीं सरूंक एकच वाट मगाळ बाबा आनी मनी, ओनली वन वे. ते हायवे वसना, हायवे ना, खंयचे रोड, खंयचे रेलाचो पाटो, खंयचे विमान रॉकेट वसना देवासरशेन. एनी मेथड वील नॉट वर्क. युअर इंटलेक्ट, तुजी जाणवाय तुका देवा थंय वरिना. देवा तुजें शिकप देवा थंय वरिना. कांय ना, काली तुका देवा सरशीन वसोंक एकच वाट तुका आनी म्हाका. इफ यू वॉन्ट टू बी क्लोज टू गॉड, देवा थंय वसा जाय. देव टू अप्रोच गॉड वन वे भावार्थ फेथ. टेक युअर हार्ट, तुजें काळी सुवर, तुजो बावर्त वर. देव तें पळयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तो आमकां आसा. देखून देवाक आमी ताळयो बिणो रगान दिवया. देवान ह्या बावर्तान आमकां सांबाळां. हो बावर्त आमचे थंय आसा. कोणा थंय आसा सगळीं घट्ट वजन, घट्ट वजन भावना. देवाक आमी कितलीं रगान दिलां. बावर्त देवाचें देणे, इट्स अ गिफ्ट ऑफ गॉड. ताणें आमकां दिलां हें देणे, इट्स अ गिफ्ट. हें देणे देवान दिलां. आतां गुंडायाच्या बावर्ताक म्हणत आसतना आतां मोगाळ भावा आनी भयणी आमी समजचे आमचो बावर्त कसलो. हांवें सांगशेले कार बावर्त मस्त तरांचो आसा. हांवें ह्या मंदिरान पळयलां. आमी सांगले आतां 10 वर्सां जालीं, पूण फाटल्या 5 वर्सां जावन हांव हांगासर आसा. रेतिर्यो दिवन आसा, रेतिर्यो कर नासा, रेतिरेक आयिल्ल्यांक हांवें पळयलां, रेतिरेक आयिल्ल्यांक हांव मेळ्ळां, वा कावन्सिलिंगान जावं बरो भायर जावं बरो, पूण हांव एका निशेवाक आयला आस. इल्लोसो नियाळ करतासतना म्हाका कळटा वा समजता बावर्त मस्त तरांचो आसा. देर आर वेरायटीज ऑफ फेथ, वेरायटीज मस्त तरांचो आसा, मस्त तरांचो. पूण आज तुमचे मुखार दोन तरांचो बावर्त हांव दवरतां. दोन तरांचो म्हजो आनी तुजो बावर्त कसलो गी म्हणून हांवें पळय जाय. आज आमी नियाळ करची बावर्ता विशयन. गुंडायेचो बावर्त आमी म्हणटा, वॉट कायंड ऑफ फेथ वी हॅव, कसलो बावर्त तुका आनी मुखार वा तुजो आनी म्हजो आसा. एक तरांचो बावर्त आमच्या इंग्लिशान म्हणटात पेरिफेरल फेथ, म्हळ्यार ओ वयल्या बारासो बावर्त. वयल्या बार आसा तुका आनी म्हाका बावर्त आसा, ना म्हणून ना, बावर्त आसा. तो देवाक लागीं सरताय, देवा जावन तूं कितें मागताय तें तुका मेळटा म्हळ्ळ्या बावर्तान. आनी हातूं आमी सांगचें ओ वयल्या बारसो बावर्त म्हळ्यार कितें, पेरिफेरल फेथ. वयल्या बारसो बावर्त हो कसलो बावर्त, असली मनशां वा आमी वो आमचे थंय हरी एकलो थंय आसा, तुजे थंय म्हजे थंय हरी एकलो थंय असलो बावार्थ ना तल्ली कोणी ना, सगळ्यांक आसा. पूण हो एक हातार असो बावार्थ आनी ह्या बावार्थान आमी देवाक लागीं सरता हांव कित्याक, देवा धावन आमकां कितेंय मेळा जाय म्हणून. देवा धावन आमकां एक उपकार मेळा जाय, देवा धावन आमी मागिल्लें सकड मेळा जाय वा मागिल्लो उपकार मेळा जाय वा देव म्हाका दिता म्हणलेले त्या तशें चिंतून तशें पातयेवन देवाक आमी लागीं सरता खंडीत मेळटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून एक आदार असो बावर्त जावन आसा देवाक आमी लागीं सरचें, कित्याक ताचें जावन आमकां घालें मेळा जाय. देवा कडेन आमी मागचें कित्याक तें आमकां मागिल्लें मेळा जाय, उपकार मेळा जाय. हो एक आदार असो बावर्त खंडीत मेळटा. हांवें सांगलें ह्या 5 वर्सांनी हांवें पळयल्ल्या पैकी एक 2 गणीत हांव सांगता, मेळनातलें ना, मस्तो आसात. एक गणीत हांव दवरतां. देवा थंय भाव ह्या बावर्तान आमी लागीं सरतना, देवाक लागीं सरतना खंडीत दिता म्हणल्या बावर्तान
खंडीत मेळ्ळां, रियेक लागून मेळ्ळां, तुमकां हांवें मेळ्ळां, म्हाका हांवें मेळ्ळां, म्हजे विशीं हांव सांगिना. पूण एक स्त्री एका रेतीर एक आयिल्ली, सुमार वर्सां पयलें, चिंता हांव 4 वा 5 वर्सां पयलें, हांव हांगासर ह्या मंदिराक येता आसतना एका 5 दिसांच्या रेतीर एक ती आयिल्ली. हांव एक दीस बेळमान लागसर एक सांत आंतोनीचें कॉपेल आसा, हांवें पळयलां त्या जागो, ताका नांव आसा बेळमान लागसर मंजरा बलके म्हणटात. हांव केवळ 2 वर्सां गेलां, ह्या वर्सा गेल्लो आनी एक त्या वर्सा 2010 शिवन हांव गेल्लो. थंयसर सुमार मिसाक 9 जन ह्या जाग आसले, जांबरो आयतार पडना ते दीस 9 जन ह्या जाग. पूण 3,000 लोक आसलो, 3,000 पीपल, 3,000 लोक हिंदुवांची हेर जातीची आनी क्रिस्तांव सगळां मेळोन आनी मीस सुरू जालां. हिंदुवांची थंयसर येतात, फुलां सांत आंतोनीक फुलां घालतात, मागिल्ले सकट तो सांत दिता म्हणून खंडीत दिता. ताणें 13 जापांक केल्यात, ना आनी 14 जाप जाल्यार बरें म्हणून सांत आंतोनी कडेन मागनांतली ना. मस्त जाणां सांत आंतोनीची भक्तिका आसात आनी थंयसर सभा सुमार 3,000 लोक. शिरान दरेसो पावस वता ते जुनान, शिरान दरेसो पावस वतलो जाल्यार ही लोक आयला. आनी थंयसर 9 जन ह्या जाग. आनी हांव कुंभकाराच्या वेळार कुंभकार वांटूंक वयता आसतना एका लायनीक हांव गेलां मुखार. म्हज्या कुशीन एक सिस्टर आशिल्ली आनी हांव कुंभकार वांटता वांटतना ह्या कुशीन सिस्टर वांटता. थंयसर तिका लायन आसा, पूण एक स्त्री तिच्या लायनी देंवची, ती लायन सोडून म्हज्या लायनीक आयली. म्हाका बेंद दिसलें इल्लेशें, ही स्त्री कालें करता कोण ना म्हणा. बेंद दिसलें ही लायन सुख कोणूय म्हज्या लायनीक येता आसतनाच म्हाका इल्लीशी कवजनी जाली काळजान. बेंद दिसलें ही गाल हें करता कोण ना म्हणून. पूण इल्ल्या वेळा उपरांत ती स्त्री लागीं लागीं आयली. हांवें तिका म्हळें क्रिस्तची कूड, म्हळें तिणें क्रिस्तची कूड म्हूण घेतली. ताच्या उपरांत म्हज्या पांयां पडली. हांवें चिंतलें आतां हांव गेलो, पयल्यांत भियेल्लो, आतां फुडलें हांव गेलो, ही पांय धरून ओडी जाल्यार कुंभकारा सवाय हांव पडटां. ते दीस देखून हांव भियेलां, पूण ही पांयांक पडली, 3 पुडी पडली कुंभकार खान गेलो. हांवें चिंतलें काय क्रिस्तांव हिंदुवांची जावंक बरो पांयां पडचें कोणें सडा वचून हेर जातीची क्रिस्तांवची पांयां पडची भार येवणे ती हेर जातीची. हांवें चिंतलें काय हिंदुवांची जावंक बरो ही घाला कशें करता. पूण हांवें मागीर पळयलें पांयांक पडून 3 पुडी थंय उबी रावता आसतना तिचें तोंड पळयलें. म्हाका एक विशेश देणें जावंक बरो कोणाचें तोंड हांवें 1 पुडी पळयल्यार आय रिमेंबर म्हाका उडास उरता. तक्षण फ्लॅशबॅक, म्हाका फ्लॅशबॅक जाता. इका पळयलें जें तोंड पळयलें म्हाका कळ्ळें ही स्त्री कोण गे म्हूण, इका कितें जालां गे म्हूण. ही स्त्री एका रेतीरेक आयिल्ली हांगासर. त्या जाग्यार ते दीस मागण्याक त्या पेस्ताक आयिल्ली, पूण हांगासर ती रेतीरेक आयिल्ली आनी त्या दुसरे दिसाकून म्हाका मेळिल्ली ती स्त्री. आनी तिणें म्हाका म्हणलें फादर म्हजें हार्ट ऑपरेशन जाय म्हण सांगलां. आतां हार्ट ऑपरेशन करूंक म्हजे कडेन पयशे ना. हांव एक दुबळी स्त्री, म्हाका सुमार उण्यार उणें 60,000 तावणी 1,00,000 खर्च. फादर म्हजे कडेन पयशे ना. हांवें कालें करचें, हांव रेतीरेक आयलें 5 दीस. हे काळी सोमी म्हणी बोरें करून दी, हे सोमी काळी रसुल्लो सोमी आप पडून दी. हांवें सांगलें बाय व्हर तो तुजो बावार्थ, दिस इज युअर फेथ. हो तुजो बावट बाये, घे तुजो बावट, डोंट गिव अप, दिनाका सोंड दिनाका. तूं रेतीर कर, 5 दीस रेतीर कर, आराधनाक वेताय, मीस आसा, सक्कड आसा, देवाचें मुदर आसा. तूं हेणें तेणें पळय नाका, तुजी दिश्ट सुम्याचेर घाल. हॅव युअर फोकस शुड बी गॉड, जेजू, जेजू तें, जेजूचेर तुजें मन दवर. हेणें तेणें पळय नाका, पुरो मागणें कर. 5 दीस पळया देव आपडटा की ना, पळया देव आपडतलो तुजें. काळीज रसुल्लो देव, तुका रसुल्लो देव आपडटा. ही वील टच यू. कर मागणें कर म्हळें. तिणें केलें. 5 दीस रेतीर जाली. शुक्रारा पाटी येतना तिका सोलोंक जायना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. शुक्रारा रेतीर जावन मागणें कर सगळें भेटोवन जेजूचेर पात्यो न्हू. बावार्थान न्ही, बावार्थान लागीं सरलेल्या प्रतिफळ आसा. देव कडेन दिता म्हणून लागीं सरता. हांव ती लागीं सरली, पूण तिका कांय जावना. रेतीरेक येताना सलोन आयिल्ली, पाडी येताना तिका सलोन जायनातलें. तेका म्हजे दर्शन आयली, फादर हें खालें, हांवें भेटयलां, हांवें मागलें,
हांवें बावडटानस मागलें, म्हाका जेजू आपोड म्हूण मागलें, म्हजें काळीज समा कर म्हूण मागलें. कालें फादर, आतां कालें जालां, हांव येताना सोलोन म्हणी आयिल्ली, आतां म्हाका सोलोंकूत जायना, पांय सुजल्यात. देखून हांवें कालें केलें, तुमी कालें करतात, हांवें कालें करचें. ती म्हाका पळोवन म्हणटा हें कालें, हांव वयर पळोवन म्हणटा हें कालें. ती म्हाका पळयता हें कालें, हांव वयर पळोवन हांवें म्हणटा आय रिमेंबर, हांवें अशें केल्लें आसा, हांवें वयर पळयलें स्वामी स्वामी कालें, हांवें कालें सांगचें आतां. तें जाणा म्हज्या मतीक गेल्लें एक वर्स आबू. देवान देवाचें उतर पळया, देवान म्हज्या मतीक गेलें एक स्वामी. दोंगरार ताम सकल देवन येत आसना, एक कोडकार ताका मेळटा. दोंगरा वयलो प्रसंग तुमी मातेवाच्या वांजेलान बसल्यार कळटा. अवस्वर आठ पयली ओळ जावन एक कोडकार जेजूक राखोन आहलो आनी ताका मेळ्ळो. तो म्हणटा तुका तुका खुशी आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक बरें करूंक जाता. जेजू म्हणालो म्हाका खुशी आसा, नितळ जा, तक्षण बरो जाला. तक्षण हांवें उपरांत जेजून ताका बरो केलो कोडकाराक आनी सांगलें. कालें सांगलें वसून कोणाक दाखय, कोणाक दाखय, याजाकाक दाखय. हांवें घालें म्हणजे हांव याजाक, प्रेजुरो हांव याजाक. देखून हे मोतींत घालां म्हज्या देवान कोडकारा विशयन कशें जेजूक मेळिल्लो, जेजून ताका बरो केल्लो, वसून याजाकाक दाखय म्हणलें. आतां हांवें घालें म्हणजे याजाक मुखारा ही याजा कडेन विचारता हें घालय म्हणून. हांव वयर पळोवन हें घालें म्हणटा ते म्हज्या मतीन हें घालें. हांवें सांगलें बायेक, बाये भिये नाका, डोंट वरी, भिये नाका, तुका वचूंक जायना, तुका चलोवंक जायना, ओडणी रिक्षा कर. तुजे कडेन पयशे आसात? ना, हांव दिता पयशे. आय वील गिव्ह. तिना फादर म्हजे कडेन पयशे आहात, पूण तुमी म्हाका सांगा घालें करचें. सांगा यू सी दीस लेडी ह्या स्त्रियेक पळय कालें करचें. सांगा फादर हांवें सांगलें तुका चलोवंक जायना, रिक्षा कर, रिक्षा कर वचून कोणाक दाखय ह्या जागाक न्हय धाकतेराक दाखय म्हळें. फादर हे जेजून सांगिल्लें ना, जेजून सांगूं ना, पूण जेजून मतीन घाला जाल्यार घाला. ही हॅज अ पर्पज. देखून तूं रिक्षा कर आनी वचून धाकतेरा दाखय, पूण धाकतेराचेर तुजो बावार्थ न्हय, तुजो बावार्थ तुजी दिस्त जेजूचेर. हॅव युअर फोकस, तुजी दिस्त जेजूचेर दवर. धाकते राधाके वस जेजून तुका बरें केलां, धाडलें बरें केलां म्हणून बावार्थान तिका धाडलें. ती बावार्थान गेली, चलोंक जायनातलें रिक्षा करून टॅक्सी करून गेली, धाकतेरा आर्शीन गेली. धाकतेरान परिक्षा करन तपसणी करन तिका म्हळें भाये तुका ऑपरेशनाची गरज ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. मुगाळ भावां आनी भयणी पळया, हो एका तरसो बावार्थेक जशें ह्या स्त्रीये थंय त्या दिसा त्या घडये जालें. आनी ही स्त्री थंयसर मेळिल्ली, ती म्हणटा उपरांत ती आनी एकरे तिरेक आयिल्ली. आनी एकरे तिरेक येताना म्हाका आनिल्लें चड मे कळ्ळें मे पयले पयल्लरे तिरेक हें काळीज घेवन आयिल्ली, आतां कालें घेवन आयलें हांवें म्हणून विचारलें. ती म्हणाली फादर हांव कांय घेवन येवना, हांव देवा कर्गान येवंक आयल्या. आय हॅव कम टू प्रेज गॉड. हे पांच दीस जें कितें देवान म्हजें तें केलां त्या खातीर ताका रगान दिवंक आयल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मगाळ बाबा आनी भयणी जे कितें आमी मागता भावार्थान, वो एका तरसो भावार्थ आनी तूं आमी मागलें जाल्यार भावार्थान देव आमकां दिता. ही वील गीव. तो खंडीत ना म्हणना, कित्याक देवाचें उतर एक दोन उतरां आमी वचया. 1 John 5:14 जो आमचें पयलें मद्रावस्वरच्या 5:14 ओळ आमकां सांगता. कितें म्हणटा देवाचें उतर? आमी पातयेन देवाक लागीं सरोवंक कारण येतलेंच. आमी पातयेन आज ह्या मंदिराक येवंक, आज हांगासर आमी मागोंक वा हरी एका सुनवरां आमी हांगासर येता कारण येतलेंच. वॉट इज द रिझन? देवाचें उतर म्हणटा 1 John 5:14 कितें म्हणटा? आमी पातयेन देवाक लागीं सरोवंक कारण येतलेंच. देवाचे कुशेक ताल पडटात ते कितेंय आमी ताचे लागीं मागून सांग. देवाच्या कुशेक ताळ पडता ते कितेंय तूं आनी हांव मागल्यार तो आमकां आयकता, तो आमकां आयकता आनी तो आमकां दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताळयो भिडून देवाक आमी अर्घ दिता आनी दिलां आमकां ऑलरेडी. ताच्या कुशेक ताळ पडचे आमी मागल्यार खंडी जावन तो दिता. आनी एक उतर आमी मागचे, एफेसगरां बरयल्लें 3:20 थंयसर देव आमकां म्हणटा आमी चिंचा की मागच्या की चड बऱ्यांतले बरें देव दिता. मोर दॅन यू थिंक ऑफ, मोर दॅन यू प्रे, तूं चिंचा की मागच्या की चड बऱ्यांतले बरें दिता. देव पाड दिना,
देव कष्ट दिना देव पिडा दिना देव मरण दिना ही नेवर गिव्स यू ऑल दिस देवान तुमचें बोरें ऑलवेज गूड बोरेंस दिता तो देवाचे उतर कितें म्हणटा एफेसगरां बरयल्लें पत्रावसवर 3:20 आसा एफेशियन्स 3:20 आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागतां ताचे प्रास आमचे थंय आपली सकत चलयता हो देव आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या ह्या देवाक आमी चिंचा की मागचा की आमी चिंतां ताचे प्रास ताचे प्रास चड कितल्या की चड मापान सर वस्तू करूंक शकतल्या देवाक सर वस्तू करूंक शकतल्या देवाक सर वस्तू दिवंक शकतल्या देवाक दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मग आळभवा आनी मेरी थोडी जाणां हांगासर येतात रतिरेक हांवें सांगचें हो एक हजार असो बावडते हें जाय तें जाय आं काम जाय सैरीक जाय मागीर घालें आं पिडा गूण जाय ही गिव्स दिता आनी आमी आज हांवें म्हळें हें सकड एक हजार असो बावडतो दीस इज वन कायंड ऑफ फेथ आज आयच्या वाचपांनी आमी पळयलें पयल्या वाचपान पेद्रू बंदें नासतना ताचे खातीर कोणें मागलें मागलें न्ही मागीर ताचे खातीर मागिल्लें कितें जालें पेद्रूक पेद्रूक देवान एका देवदूताक धान्न अजापा रितीन म्हणलें बरी ताका सुटका दिली पळया धर्मदंचे कृत्या पुस्तका वसवर 12:12:5 Acts 12:5 पेद्रू बंद नासतना हैरानी ताचे बसत मागलें मागणें केलें विनाती केली अजापा रितीन म्हणलें बरी पेद्रूक सुटका मेळ्ळी एक देवदूत देवान धाडलो आनी त्या बंदे धांव हाताक धरून म्हणलें बरी ताका भायर हाडलें पळया पेद्रू Acts 12:5 कितें बरयलां पेद्रू अशें बंदेंत बंदोबस्तीर आसतना बंदोबस्त आसतना ताचे पासून पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवा उजीर सडत आसतले पवित्र सभेचे मागणे सडत आसतले ताचे खातीर सडत आसतले आनी अशें मागिल्ल्यान पेद्रू सुटका जाले आनी आयच्या वांजेलान आमी एकल्या विशयान आयकलें कोणा विशयान वांजेल कोण कोण शतापती सेंच्युरियन जुदेवनी आमी जाणा जाय जे जुदेवा वरणी हो आनी एकलो परकी मनीस स्ट्रेंजर शतापती पळयात असो बावार्थ जेजूनाच्या बावार्थाची प्रशंसा केली ताणें कितें मागलें माथे वचो वांजेला वसवर 8:8 ताणें मागलें शतापतीचें मागणें हें शतापतीन साप दिवन म्हळें साप दिवन म्हळें कितें म्हणालो सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्हय तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्ही डोंट कम टू माय हावस हांव योग्य न्हय देवा मागीर तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो तूं एक उतर सांगल्यार बरो म्हळ्यार तसो भाव वाडत मागीर म्हजो साकर बरो जाता म्हजो साकर बरो जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एक उतर घरा भितर येवंक हांव योग्य न्ही एक उतर सांग वन वर्ड तुजें उतर देवाच्या उतरां सगत आसा आनी जेजून कितें केलें जेजून तितलेंच केलें आमी 13 वर्सां Matthew 8:13 आयच्या वांजेल्यान आमी नियाळ केलें शतापती म्हणटा म्हज्या घरा तूं येवंक योग्य न्ही एक उतर धाड सुमया म्हजो साकर बरो जाता आनी ताणें उपरांत मस्त संगती सांगल्यो आनी जेजून कितें केलें तसो बावार्थ पळोवन ताची प्रशंसा केली इज्रायलान सयत हांवें असलो बावार्थ पळोवं ना जो देवान थंय कसलो बावार्थ तुजो वॉट ए ग्रेट फेथ वॉट ए ग्रेट फेथ कितें ओडलो भावार्थ तुजो सुमयाचेर आतां 13 जेजू कितें करता पळया उपरांत जेजू शतापतीक सांगी लागलो जेजू शतापतीक सांगता तूं आतां घरा वस तूं आतां घरा वस एक उतर धाडलें जेजू वसोना जेजू ताच्या घरा वसोना ताणें कितें मागलें तें जेजून केलें तूं घरा वस मागीर आनी तुवें सत्मानलेले प्रमाणे तुवें सत्मानलेले प्रकार तुका जावं तुका जावं तुवें सत मानलेले प्रकार मग आळ भावा आनी मेनी हाव मेनी ऑफ यू बिलीव इन द वर्ड ऑफ गॉड देवान धाडिल्लें उतर समान जाता जारी जाता हें देवाचें मात्र न्ही हर एक याजाक एक आशिर्वाद दिता आसतना हाव मेनी ऑफ यू बिलीव हांव एक तुमकां घडीच सांगता तुमचे मुखार आज म्हजो एकलो इश्ट आसा कुडियाळ आसा ताच्या घरा एक याजाक पळय शतापती तें कशें जालें शतापती म्हणाले म्हज्या घरा तुवें येवंक हांव योग्य न्हय सुमया एक उतर धाड साकर बरो जाता जेजून घालें गेलें वस घरा वस तुजो साकर बरो जाता आनी देवाचें उतर म्हणटा तक्षण तसो साकर बरो जालो आनी म्हजो इश्ट तो म्हणटा एक दीस हांव एका रेतीर गेलो सेमिनार ह्या जागांचें सेमिनार आनी थंयसर त्या सेमिनार ह्या जागां खातीर मांडून हाडिल्लें मज्जोडी
हांव गेल्लो थंयसर थंयसर वो शिकोवन दिता आसा म्हणालो पदराबांग म्हणटा लायक आनी आमी सगळे याजाक आनी वो लायक वो शिकोवन दिवन आसा वो म्हणटा फादर यू नो हाव मच युअर ब्लेसिंग स्टेज तुमी आशिर्वादीत केल्लें ते आशिर्वाद कितलें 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 मोलादीक तुमी जाणा आसात फादर आमचे कडेन विचारता एक लायक म्हाका चिंतूंक जालें कालें म्हणटा कोण ना न्ही फादर तुमी आशिर्वाद करतात जांबरो मिसार जांबरो घरां भेट करतना जांबरो कोणी तुमकां मेळटच ना यू नो हाव पावरफुल इट इज कितलें बोळादीक तें मोळादीक तुमी जाणा आसात आसूं तुमचे कडेन विसरचें यू नो तुमी जाणा आसात तो म्हणालो कालें जालें तो मुखार मुंदरसून म्हणटा म्हज्या घरा घर वेज मेंदाक एकलो ल्हान पदराब आयलो ल्हान म्हळ्यार मोटवो न्ही असिस्टंट पॅरिश प्रिस्ट प्रिजो असिस्टंट आनी तो घर वेज मेंदाक म्हण आयिल्लो म्हज्या घरा घर वेज मेन जाता आसतना फादर हांव आनी म्हजें बायल आनी दोगां भुरगीं दोगां भुरग्यां पैकी एकलो तापान न्हिदल्लो देखून आमी आसल्या तेगान हांव म्हजी बायल म्हजो एकलो भुरगो आनी एकलो न्हिदला 103 104 फिवर धाबेदा देखून काल जालें देखून पदराबान घर बेजार केलें सक्कड केलें आनी ताणें पळयलें हांव म्हजी बायल म्हजो भुरगो आनी एकलो भुरगो खंय हांव विचारलें ताणें हांवें सांगलें फादर तो न्हिदला ताका कठीण ताप येता देखून तो तापान न्हिदला आमी कालें करचें ताका म्हणालो प्याजाक तो न्हिदला जाल्यार वडणी ताका उखल हाड उखल नाड कालें करता पदराब पदराब दाखते रे गी उखल नाड ताका देखून हो भाव वरे तिऱ्यो दिता हे गिव्स रिट्रीट्स सुमार 25 वर्सां जावन देवाचो हांवें जिवन आसा देवाचें उतर ताका कळीत आसा शतापतीन म्हळें तूं म्हज्या घरा येवंक योग्य न्ही पूण तुवें उतर धाडल्यार बरो म्हजो साखर बरो जाता हो म्हणालो ह्या जाग तुज्या भुरग्या उखल नाड पळया आनी हो गेलो अच्छा भुरग्याक हांवें उखल नाडलो तापान सारकें रावंक जायना ताका नीट केलो उबें रावयलो आनी ताका सांगलें ह्या जाग म्हणालो हांव एक मागणें करतां कळ्ळें मागणें हांव ह्या भुरग्या खातीर मागतां आतां ह्या भावान भद्राबाडे माग म्हूण सांगूना पूण भद्राबूच म्हणालो हांव मागतां देखून हो भुरगो उबो रावल्लो कडेन आलतारीक पळयता वयर हो भाव म्हणालो पुता पदराब मागणें करता आलतारीक पळयनाका तकली बगाय आशिर्वाद घे आमी मिसाक येता आसतना सक्रमेंताचें आराधन बेसांव दिता आसतना कितलीं जाणां तकली बगावन भावार्थान घेतात हाव मेनी ऑफ यू रिसीव तूं घेनाय जाल्यार तुजें जायना आनी ज्या दिसा हो म्हणटा हो भाव म्हज्या भुरग्याक हांवें सांगलें तो उबो रावन आहलो वयर पळयतालो दिशीन दिशीन पळयतालो ताका सांगलें पुता आज सोड दोळे दाम तकली बगाय पादराब मागणें करनासा आतां हे आग घडये रिसीव इट घे हात सोड पुता म्हणे ताणें दिंबी गेली दिंबी घालून घे उबें रावन हात सोडले तकली बगावन आशिर्वाद घेतले तुमी जाणा आसात हो भाव म्हणटा ह्या जागांक सेमिनार दितलो म्हणटा फादर हो पादराब मागणें करून गेलो दुसऱ्या दिसा ह्या म्हज्या भुरग्यासो ताप सुटलो ताप सुटलो दुसऱ्या दिसा हो ताप सुटलो ताचो ताप ना 103 103 104 ताप आसुल्लो ताप सुटला पूण ताच्या आंगार ताच्या कुशीन हांवें तामशें जाल्लें तें पळयलें हांवें चिंतलें हो ताप ताका मारेकार जातो इट वूड हॅव टर्न इन टू चिकन गुनिया ऑर खंयचेय दुसरे ताप आसा ते ह्या काळार विविध आसा मारेकार जावंसो त्या एका आशिर्वादान एका उतरान पदराब एक देवाचो मनिहारी रिप्रेजेंटेटीव ऑफ क्रायस्ट जेजूसो तेणी ह्या मनिहाऱ्यान केल्लें मागणें ताका पावलें तें मात्र न्ही तें तामशें जाल्लें आनी 3 दिसांनी तो सारको बरो जालो सारको प्रेज लॉर्ड हालेलुया देखून मगाळ भावान आमी भावार्था विशयान नियाळ करता हांव वो आमचो भावार्थ पूण हांवें म्हळें हो शतापतीचो भावार्थ जावं पेद्रोसो जे आमी आयकले आस हो भावार्थ एकादारसो पूण जेदना आमकां कितेंय जायना आमी म्हळें हांवें म्हळें न्हय ह्या भावार्थान आमी देवाक लागीं सरता कितेंय मेळत जाय म्हूण मेळना जाल्यार हांव तुमकां एक दाखलो दिता फाटल्या दिसांनी लास्ट इयर हांव चिंता हांव एका स्त्रीयेक मेळ्ळो
ती हांगा सर्रे तिरेक येताली. ती आनी ती सगो सुमार वर्सां जाली, सुमार वर्सां, सम इयर्स एगो, थोडे आवर्स आदी. पूण एक दीस तिका कितें जालें, इसो घोव कॅन्सर पिडेक वळख जालो. तिणें तिरेक येताली, पूण ह्या कॅन्सर पिडेक लागून तो सरलो. आनी म्हाका कळीत आसलें इसो दादलो सरला. आनी हांव एका मेळटा एका आस्पत्रेंत. आनी हांवें इशे कडेन विचारलें, भाई तूं पयलें मागण्याक येताली, हांवें पळयलां तूं तुज्या घोवा संगत येताली, पूण तुजो घोव आतां ह्या पिडेक लागून सरलो. पूण तुका हांवें तुजो घोव सरल्या उपरांत हांवें मागण्याक पळोवना, तूं कित्याक येनाय? तिणें म्हाका एक उतर सांगलें. ती म्हणाली, फादर हांवें मागिल्लें म्हाका देवान दिवना. मोगाळ भावा आनी भयणी, बावार्था विशीं आमी नियाळ करता. आस बावार्थान मागता आसतना देव आमकां दिता, खंडीत. पूण एक दीस तो दिना जाल्यार तर वो एक आदार असो बावार्थ आमी आंतूंत उरल्यार इफ यू रिमेन देर जायना. देखून ह्या बावार्था जावन आमी आनी एक बावार्थाक वसूंक आहा, फेथ टू फेथ. ह्या बावार्था जावन गुणायेच्या बावार्थाक तो दुसऱ्या तरासो बावार्थ कनसो. मागिल्लें सकड देव दिता, पूण दिना जाल्यारय कालें करताय. देखून दुसऱ्या तरासो बावार्थ गूण बावार्थ हांवें म्हणचे तो बावार्थ आज आमी आज दीस आचरण करता. हांव कोण असो दीस हांगासर आमी आचरण करचो? आज पयलो सुनवार तुमकां कळटा कोण असो दीस? विनोव नेगरांचो आनी प्रसंग दरसो, विनोव नयेकारांचो प्रसंग दरसो बावार्थ. ह्या पयल्या तराच्या बावार्थात हांव दुसऱ्या तराचो बावार्थ जायचे. आनी तो बावार्थ ह्या बावार्थात आनी एक बावार्थाक आमी उतरूंक वसूंक. जर विनोव नयेकारांचो प्रसंग दरसो बावार्थ वो गूण बावार्थ जायना, दुसऱ्या तराचो बावार्थ जायना, तर आमकां कश्ट जातात मुखार. एक दीस समयान आमी मागिल्लें मेळना जाल्यार देन जालें गेलां गेलां टाटा बाय बाय जेजू नाका नाका हांव खंय आनी एक घडयता नो नो. देखून हो दुसरो गूण बावार्थ म्हळ्यार कितें? गूण बावार्थ मुगाळ भावा आनी भयणी ताका जाय जाल्यार मातसो उतरां आमी काडये. पूण एक उतर आमी काडया, एक उतर रोमांकरां बरयलें 15:14 सांबावल म्हणटा, सांबावल ओ गूण बावार्थ. आनी हे शिस पेद्रू जावं, सांबावल जावं वा धनदू जावं हे चियेल्यात गूंड तरसो बावर्थ. दीस इज डीप ऑफ फेथ. वो वयल्या बारसो बावर्थ न्ही, देवाक आमी लागीं सरता कितेंय मेळटा म्हणून मात्र न्ही, पूण तातूंत दुसऱ्या तरसो बावर्थ आमकां सांगता देवाक आमी लागीं सरचें कित्याक म्हळ्यार ताचेच खातीर, फॉर द सेक ऑफ गॉड. देवा खातीर हांव लागीं सरतां, देवाच्या मोगा खातीर हांव लागीं सरतां. देवा ते हांव जियेतां, काली जावं कश्ट जावं सुख जावं, आय वॉन्ट टू लिव वीथ जिजस. जालें म्हाका जेजू जाय. आमी तें गीत म्हणलें, जेजू हांव तुज्या मोगा काशेतां, कालें सगळ्या काळजान मोग तूं सो करता, संवसारांत म्हाका कांयच नाका तुंस एकलो सोमिया दिर्वे म्हाका, जेजू हांव तुज्या मोगा काशे. हो गूण बावार्थ, जेजू हांव तुजे थंय जियेता, जेजू हांव तुजे थंय जियेता, तुजेच खातीर रसलाय म्हाका मेळचाक एक दीस, जेजू हांव तुजे थंय जिये. हो बावार्थ म्हजो तुजो जायचे, विनोव नयेकारांचो प्रसंग दरसो प्रत्येक तरान जायचे. आज आमी नियाळ करची, आमी इतली जणां आमी संगता जमल्या, आमी देवाक लागीं सरचें काले मेळटा म्हणून मात्र न्हय, पूण ताचेच खातीर, फॉर द सेक ऑफ गॉड, ताच्या मोगा खातीर, ताचे ते जियोंक, ताचे ते जियोंक. देखून रोमांकरां बरयलें 15:14 कितें म्हणटा? Romans 14:8 कितें म्हणटा? आमी जियेतां जाल्यार ते सोम्या खातीर, आमी जियेतां जाल्यार सोम्या खातीर, वी लिव फॉर जीजस सोम्या खातीर, मागीर आमी मरतां जाल्यार, आमी मरतां जाल्यार तेय सोम्या खातीर. देखून तशें आसता
कितले जाणा म्हणूंक शकतात आय लिव्ह फॉर जीजस, हांव जियेलरी मेलरी. सम्यांचे हात वयर करा, नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम. हात वयर करा, हांव जियेता मरता सम्याका. दीस इज डिफ ऑफ फेथ. हो गूंड बावडत, हो गूंड बावडत आमचो सायसे, हो गूंड बावडत आमचो सायसे. तळे पिडून देवाक आमी अर्गान निमाने अखेर करचे पयले मग आळ भावा आनी बनी अखेर करचे पयले एक गडी धांव दिता. हांवें असलेल्या व्यक्तींक हांव मेळ्ळां ह्या मंदिरान. फाटल्या दिसांनी एकलो आदित्य आमी हांगासर आयलो, क्रिस्तांवचो न्हय हिंदू, ब्राह्मणांचो एक तरणाटो ब्राह्मण वर्ग असो. तो सुमार 10 वर्सां पयलें जेजूक मेळ्ळो. आनी आमी म्हळें आमचो बावार्थ वयल्या भार आसलो, दीप गूण जाय जय ह्या बावार्थात, आनी ह्या बावार्थाक आमची उतरवणी जाय जय. वी हॅव टू गो ए ट्रान्सलेशन म्हणटात, गो बियोंड, गो बियोंड. कितें मेळटा म्हणून मात्र वेचचें न्ही, पूण सुम्या खातीर वेचें. सुम्याच्या मोगान, सुम्या तेंची आनी हो भाव. तो म्हणटा 10 वर्सां आदीं जेजूक मेळ्ळो एक अरेधिरे गेल्ले धडा. जेजूक सुमी म्हणून ताणें वळखून घेतलें, तो तसो सुमी सुडवणदार म्हणून. आनी ताणें एक निश्चय केलो, आसतना हांव सुम्या खातीर जियेता, म्हाका दुसरें कांय नाका. सुमीन्स म्हजें दिर्वें, ताणें म्हाका रचला आनी ताचे सुमे हांव ससनाक जियेता. हेंस कांय ना, दुसरें चिंता आपना. सुमीन्स म्हणून घरा गेलो. घरा येतना हो हिंदू असो, ब्राह्मण असो. ताच्या आवय बापायन ताका सांगले, तुका सुमी जाय जाल्यार, तूं क्रिस्तांव जाय जाल्यार तुमी ह्या घरांत हांव भायर वस निकळ. तो म्हणालो, ओडणी हांव येतां, ओडणी हांव भायर येतां, तुमी म्हाका जागो दिनात. ओके, हांव हें घर सांगता. ताणें म्हळें, हांव तुमकां कांय दिना, जागोय ना. इल्लें तुजें उस्सुरालें काणगे वस. ताची डिग्री जाल्या, ताणें बीकॉम केलां, सर्टिफिकेट आनी ना. तें पुरो ताणें दवरलें. हो आयलो सोन 2 वर्सां खंय एक आरेतीर मंदिरांत 2 वर्सां मागणें करून रावलो. आनी 2-4 वर्सां ताणें काम केलें एकाडे एका इस्कॉलान. तो म्हणालो, आनी अशें 4-6 वर्सां जाता आसतना ताका बगलें, आतां कितलो तेंप सुमयाक हांव सुमी म्हणून वळखलां, सुमयान आपयलां, हांव सुमे खातीर जियेतां. पूण म्हाका कश्ट घाल्याक, हांव वायरस आसा, म्हाका एक बिडार ना, म्हाका सारकें काम ना कांय ना. देखून देदेस्पोर जालो, कंगाल जालो. आनी वसोन जिवघात करता म्हणून ताणें चिंतलें, पूण जिवघात करचे पयलें एक रेतीर करता म्हणून गेलो पडटा. थंयसर रेतीर करता आसतना आराधनाच्या वेळार आचें नांव उलो केलें पदराबान, आदित्या तूं जीव उडाय नाका, तुका आपयलो देव हांव, तुजें सवें आसा. डोंट एंड युअर लायफ, तुजें जीव, तुजो जीव काडी नाका, जीव उगडाय नाका. हांव आयला जिवीत दिवंक, बरोवन ओम तुमच्या मापान. तो म्हणालो, फादराबान म्हजें नांव उलो केल्लें मात्र उरलीं उतरां सगळें म्हाका देवान सांगलें फादर. देखून त्या दिसान हांव जीव काडूंक वसोना. हांव आयलो, पाटी आयलो आनी जियेलो. आनी आतां 10 वर्सां जाल्यार हांगा रेतिरेक आयिल्लो, कोंकणी रेतिरेक. सारकी कोंकणी येना ताका, रेतिरेक आयिल्लो. आनी तो म्हणटा म्हाका, फादर 10 वर्सां जाल्यार आतां कालें घडचें. हांवें ताका सांगलें, तुका हांगर आमी रावंक दिलें जाल्यार 2 महिने 2 वर्सां वा 3 वर्सां 4 वर्सां आमी दिवयेत. बट आस्क गॉड, देवा देव आसा, ताणें तुका आपयला, देन ही हॅज अ पर्पज. एक योजना आसा, एक माडावळ आसा. आस्क, विचार. पूण तो म्हणटा, फादर हांव आतां आसचें प्रेजंट, प्रेजंट आतां हांव खंय आसा. तो म्हणटा, हांव वीटी रेल्वे स्टेशनांत आसा. वीटी रेल्वे स्टेशनांत जी येता, म्हजें घर 15 मिनटां पयस थंयच आसा लागीं. आनी हांवें जी म्हणजे रेल्वे स्टेशनांत फादर 3 वरार म्हाका हांवें थंय ना वसचें, कित्याक 6 वरां म्हणसर सकाळीं म्हणसर आसल्यार पुलीस धांवडायतात. देखून हांवें 3 वरार वेचें, भोंवचें, खंय काम मेळ्यार करता, कोणी दिल्यार जेवता. पूण उपासी आसता थोडे बडी, हांव अशें जियेलां 4 वर्सां. पूण हें सगळें ताची काणी मस्त ओड्डाली, लंबाली. पूण तो म्हजे कडेन सांगता आसतना हांवें ताच्या तोंडाक पळयलें, हाच्या तोंडार एक परजळा, हाच्या जिवितांत एक संतोश आसा. देखून हांवेंच ताका विचारलें अखेरीक,
हांवें ताचे कडेन विचारलें आची सगळी काणी 10 वर्सांची की तें सकाळ ताका जालां कशें सुमयान ताका आपयलें कशें ताणें निश्चय केला सुमया थंय जियोंक सुमया खातीर जियोंक म्हणून हांवें ताका सवाल केलें आळे भोवा हें सगळें तूं सांगताय तुजें आयकोन म्हाकाय भेंद दिसता म्हाका तुजें तशें कांय कंत ना म्हाका रावोंक आसरो म्हाका जेवंक तीन पटी कांय उडयना म्हाका वस्तूर हांवें कांय काणी घेवचें म्हणून लोक हाण दिता खावंक जेवंक पूर्ण हाण दिता पूण तुज्या परिस्थितींत हांव ना पूण तुजे थंय हांव एक विशेश गजाल पळयतां यू हॅव पीस तुका समाधान आसा तुका संतोश आसा हें खंय था देखून तो म्हणालो आय हॅव जीजस सो आय हॅव पीस हांव वाटेर आसा जाल्यार येवड न्ही म्हजे थंय जसो आसा गूण बावड हांव ताचे थंय जियेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हाका अणभवा आनी वयनी इतलें बरो गूंड बावडता विशयन आमी नियाळका एक घडये आमचे दोळे आमी दंपया आमचे दोळे दामून आमचे हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया पळोवया आमचो बावडता आज कसलो आमचो बावडत केवल सुमयाक आमी लागीं सरतांव कितें आमकां मेळ्ळा जय म्हणलो मात्र रादोगी कितें आमची गरज आसा तें सगळी वा हांव आनी तूं सुमया खातीर जियेता म्हणलो इरादो तूं गूण बावडत ताच्या मोगांत ताच्या संगतपणान जियेवचें सदांस सुमयाक आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत पयलें स्थान दिवचें हो गूण बावडत आमचो जावं एक कडेन आमची मागणी सुमयाक आमी मिटोवया ह्या वखदां जें कितें आमी हाडलां तें सगळें सुमयाच्या हातांत गेल्यां आमचे दोनूय हात आमी वयर उबारया ह्या वखदां आमचे दोळे दामून सुमयाक आमी गावन सांगता आमी म्हणया तुजो हांव मोग करतां तुजो हांव मोग करतां तुज्या पांयांत रावता तुमकां कळीत आसा हें गीत सगळ्यांनी मागीर सांगता दोनूय हात उबार आमचे दोळे दामून सुमयाक आमचें जिवीत आमची भेटोवणी आमची मागणी भेटोवन गूंड बावडत आमचो जाव म्हूण मागोन गुंडाळ्याच्या बावडता पासत आमी मागया आनी म्हणया सांगता तुजो हांव मोग करतां तुज्या पांयांत हांव रावतलो हांव मोग करता तुसो हांव मोग करता तुसो हांव मोग करता जेसू तुसो हांव मोग करता घट्ट दळान सगळ्या काळजान आतानी सना तुज्या पांयां दळा तुज्या पांयां दळार तोलो तुजे वाटेन हांव सोलतोलो तुजे संगी हांव गायतोलो हांव पाटी सुरसोना तुज्या पांयां तळार संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना आमची चिले तुवें दिले सोतेनी घेवन आयलो कलते पडी भितर बोल जेसू आमच्या सोम्या संगी जमल्याव तुचे राखी मोडून घे ओ
तुझी ही गानी स्वीकार कर मोगल बापा आपका सर पिता तुका उन्या वैना सवे के तू अक्का और हम चेंची भी मोगा तुझा जीवो तुडामचे स्वीकार कर मोगल बापा आपका सर पिता तुका पुण्या वर्णा सवे के तो आपका बोरामचे जीवित मोगान तुझा जा बाबी नो मुचानी तुम छे बलिदान सर पदवदार दे बाबा पाक मन तदस ले सामन मगात हे तुम चाह तो बलिदान अपने मन करी मई में अमचन के कोई से बेचा दवा सर पर मनुंगे प्रीति चा बाबा हम छे बलिदान मनुंगे तांतु तुझे ने हम छे मदे जीवा सानी मगस संबंध वड़त वेता तुवेंदी लाइन ते तुका बेटोन आमी तुका सबगों को निर्मी क्रिस्साम चस्म्यामुर्वी आमें सर्वस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचाई सोवे आसो आमची काळसा उबारुया आमेते सर्वेस्पोरातय उबारता सर्वेस्पोरा गमचा देवात दिन वसुया वयश्यामी करुं फागो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदुद्राने ससनाचा देवा सर काल्याने सर तैं जेजु क्रिस्ताम चस्म्या मुर्मी आमी तुका दिन वसुं फावो हो कायदो नीति सोनी आमचा फायद्यासो आपल्या सलमान दिलो आमका ताने जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान शिकले आमा समेस्तांक जिवीत ससनाचे आपल्या मैमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवता आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुझी स्तुती गायता कवी कवी
ओवे दलबारासो सर्वेस पुरतो सैकानी संसार परला तुझा वैभागान ओम सखी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे ओम सखी तुका जय जय ओम सखी तुका जय जय मेघलया यवंड्या आणि वायनासवे परत भक्तीपणे आमकां समी आमच्या गरजो बापाक भेटवया. बाबा करसू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ते आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्तची कोड आणि रगत आपले स्कुशेन क स्मरण ससुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जवान जातसने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी करारचें रगत पातकांचे बुक्सने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावर तसो गुट परगटूया सोमी जेसू मेलो सोमी जेसू मेलो जेसू जीवन साला जीवन साला जीवन साला जेसू नव्याने तोलो जेसू जीवन साला जीवन साला जीवन साला जेसू नव्याने तोलो. बाबा जेजूच्या मरण सनी पुनर्जीवनपण समी भक्तीपणी उडास करता आणि वो जिवीत सोंडो आणि सुरणची काल सुखा समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केला आणि दुखना आम्ही तुका दिन वसांव आणि जेजूची कुणारग सेवलेला स्मेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागतांव. सर्वस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा सगळे येजाकी वर्ग आणि तसेच प्रसंगदार मिशनरी विनवणेकार आणि हरी एकल्या व्यक्तीक तुझ्या प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीचे काकूळ कर तांकां आणि तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागता. अवंकार मरिये देवाच्या माये सांगाती सांसुदेचो भगवंतपती भगवंत दिर्मता आणि सरखळे तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्त्यां बराबर सचनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक पोनांत सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन.
आज आम्ही गुंडाय सो बावर्त अमस जमचा की सुम्याकडे आम्ही मागिया तसो आधार तशी कृपा एकमेकाचे आम्ही हात धरिया विनवणे घरा बसत प्रसंग घरा बसत प्रतीक तरण आम्ही मागून आसा सगळे आमचे बसत आम्ही मागी आमचे दोन्ही हात आम्ही वयर उभारया दोळे दामून तस गुंड बावर्तान एकामेक वसत मागोन गसर जमलेलं हरी एकलंग आमची ते समान समय आशीर्वादित करू म्हणून मागोन सुमयांश केल्ले मागणे आम्ही संगता म्हणया आमचे बाबा सगळींच्या तुझे नाम पवित्र सा तुझे राज समकाय तुझे विशी स्वर्ग सता तशे संसार सा अमसो दिस पडतो ग्रास आज समकांदी आणि आम्ही आमचे बक्षिसदा तसे आमची दुबत काम बघूस आणि आमका तळणे पडू देऊ नका रॉयट ते आमका निव आमचे हात धरना मेरा विया सुटके बसत आम्ही मागताम हरी एक वाईटांतली पिडेशिडेंतली हरी एक तरांच्या बंद पसता सुमी आमकां सुटका दे म्हण आमी मागया सर्वेस्परा सर वाईटांतली आमकां निवार दयाकुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे पूर्व शान त्रिक्तिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशिडेंतली आमकां गुण कर सैतनाच्या दुस्मच्या पासांतली आमकां सुटय आनी सर आकांतांतली आमकां वाटय सोडया सुमया जेजू क्रिस्ता तुजे सांग म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंदिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतासवड सरयता सस्नाच्या सस्नाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दियात देवाची शेळी तू संसाराची पा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काढत देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमका शांती भावनो पळया स्मी येशू ख्रिस्त आमकां गुंडायाच्या बावडताक आपोवन दिलोलो देवाची शेळी संवसाराच्या आनी आमचें बाप करता ती ह्या शेळीचे जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयांत भावना Oh God.
खातीर बली जालो रगत्वारले मोजी पाप का दूली नव्या जीवन आका बोलो कायसा रावो कायल्या मोगार जीसू मोजा तुका आवंदीता तुझी स्तुति गायता दौड़दाम भैया कालजाचरम छे हाथ दौन कालजंद इलाची सुको आज हम छे घड़े उले इलाची सुख दचा उतराम कांद्र तक हमें अर गांधी भैया इबो पवित्र घड़ी उबो पवित्र वेड जिसु दचा आकुड़ी रक्त हम कांद हम छे कालजंद यून एक सलाम चितई हमी ता चितई एक सभ्या तक कालजंद से एक घड़ी हमें अर गांधी यून तक आम्ही आराधन करी आमच्या काळजान आमचं भावार्थ गुण कर सुम्या म्हणून आम्ही मागया हे कृपा आम्ही मागून घेऊया सुम्या दान मुंडा हे स्वभावार्थ आमचं जाऊनच्या करी एकलासो कृपा सुम्या दान याकडे आम्ही मागया स्वामी म्हणटा हांव तो जिवो उंडो सर्गार्थ देवन आयिल्लो हो उंडो कथा तो सस्नाक जिवो आसतलो प्रार्थुया कन्वळ्या बापाया क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाटता संवसारांत स्वरूपकार घेवन सर्गार्थाची भागीदारां आमी जावंक पावो हे आम्ही कल्तेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सोवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मो तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू आमेन वसुयात क्रिस्तच्या मोगन आणि शांतीन तुमका धाडता देवाचे वडुका कष्ट देल्या नो तुम्ही मुझे सरशी येया हांव तुमका विशेव दितलो वजन वावयतेल्या नो मुझे सरशी येया हांव तुमका भुजावण दितलो कांदार घेया खालती बोळी तुम्ही जाया मुझे लागचे तुम्ही शिका मिळतले समाधान तुमका झूम तुमच्या खांदार घेया खालती बोळी तुम्ही जाया मुझे लागचे तुम्ही शिका मिळतले समाधान तुमका कष्ट केल्या नो तुम्ही मुझे सरशी येया हांव तुमका विशेव दितलो वजन वावय केल्या नो मुझे सरशी येया हांव तुमका तो संसारा सो उजवाड मुझे थई ना पतका काळो संसाराचेर जाला जैते वोंत जीवंत जेजू
तुमचो सोडवणदा पातका तुम्ही पाठरा नवी रसना तुम्ही जाया समाधानेची हातेरा संसारान तुम्ही जाया कष्ट केल्या नो तुम्ही मुझे सरशी येया हाँ तुमका विशेव दितलो वजन वावय केल्या नो मुझे सरशी येया हाँ तुमका उसावन दितलो कष्ट केल्या नो तुम्ही मुझे सरशी येया हाँ तुमका विशेव दितलो वजन वावय केल्या नो मुझे सरशी येया हाँ तुमका उसावन दितलो हाँ तुमका